爱了妈耶，妈公母所土气，乌巴尔托诺多让切卡库提起，杜克斯妈耶。I grab some stanchi, be por va corina kayam cha magriachi. Duke smaye, I grab some stanchi, be por va corina kayam cha magriachi.मोगाळ बाबा बडिनो आयज जावन आसा आमचे फिरको जेची परब. ह्या दिसा आमी सगळ्या आमच्या सोनापूरच्या फिरगोजेच्या लोकां पासत खेरीत भाशेन मागणें करुया. तेच पोरी जी मेल्यान आमचे फिरगोजेंतली तांच्या आत्म्यांक सासनाचें सुख मेळूंक आमी खेरीत भाशेन आयज मागणें करुया. मागणें करुया खेरीत भाशेन फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत हो जुनाचे 16वेर मेलो. ताच्या आत्म्या पासत खेरीत भाशेन आमी मागणें करुया. मान दिवया दुखे सायबिणीक आनी सगळ्या लोकांच्या इंतेसांव पासत आयज आमी मागुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगळ भाव भणीनो हे पवित्र तीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पादका ओळखून घेवया. कालसान तांदूक दरतेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान लाडला. सोम्यांका कूत कोर तू पात्यांका पोंकायलाय ख्रिस्ताका कूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तू देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्यांका कूत कोर सर्पोद्वेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पादकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावों. महिमा देवा कुंत सोर्गी शांतिदाच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्पोरा देवा सोर्गी चाराया सोर्पोद्वेदा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करतां दिन वास्तां तुझ्या तोर वैभव वापासत आमी तुका वाकांटां. सोम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्ता सोम्या देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्रात्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन.
Pratunya. Sodes ora amcha bapa. Tuja puta kursar ubar lolotenna. Taci avoi taca koshtan dukini vantogion kursamoli ubi asli. Sasnace sanvaeci ituci mandavol olkun ya somsaran Jesu chan koshtani mogan vantogionk ani sorgata cha punocivon ponan bagidan saunk amche dukes maeche vinounen amka favokor mon ma ami mattaun amcha sumya tuja puta Jesu Krista udeshi to tuje sove povidotmya cha ekvotan chieta ani razvotsuloita sasna cha sasnank लोकगंतीच्या पुस्तकावेले वाचो त्या दिसांनी सर्वेस्पोर कुपान देऊन आयलो आणि मोयसेसाकडे उलयलो उपरांताचे सोवे आत्मो आसलो तांतलो थोडो काढून ताणें 70 जाणांक दिलो तांचेर आत्मो देवलो तेन्ना ताणी संदेश दिलो पूण उपरांत ताणी आनीक संदेश दिलो ना दोग मनीस पेन्या मैदानार रावलोले एकाचे नांव एलियाद आनी दुसऱ्याचे मेडार तांचेरूय आत्मो देंवलो सुरूय ते तोंबुशी वचूंक नासले तरी नेमलेल्या मदें तांची नांवां आसलीं ताणें पेन्या मैदानार संदेश दिवंक सुरू केले एक तरणाटो ही खबर मोयसेसाक सांगूंक गेलो ताणें म्हळें पळय एलदाड आनी मेडाड पेन्या मैदानार संदेश दितात तेन्ना भुरग्यापणांत हांवें मोयसेसाचो सेवक आसलो तो नुनाचो पूत जोश्वे अशें म्हणूंक लागलो म्हज्या दुनिया मोयसेसा तांकां मना कर पूण मोयसेसान तांकां जबाब दिलो म्हजे पासत तूं निर्दुकाय करताय सर्वेस्पराची सगळीं पोरसां प्रवाद्यांची जाल्ली जाल्यार आनी सर्वेस्परान तांचे भितर आपलो आत्मो घाल्लो जाल्यार हांव कितलो खोशी देवाचें उतर हें सर्वेस्पोराच्यो आज्ञानितीच्यो काळसाचो संतोस सर्वेस्पोराची समूर सोरबोरी जीवाची गोटाय सर्वेस्पोराचे नेम सदांच कोरे नेंट्यांची साणवाय सर्वेस्पोराच्यो आज्ञानितीच्यो काळसाचो संतोस सर्वेस्पोराची भक्ती बोपोवी सदां तोपाची सर्वेस्पोराचे निर्णय सदाचे सगळे नितीचे सर्वेस्पोराच्यो आज्ञानितीच्यो काळसाचो संतोस बागीवन जाकोबाचे चिडी वेले वाचो भाव भयणीनो आतां तुमकां गिरेस्तांक सांगता तुमचेर येवचे आसा ते हाल उपद्र्यांक लागून विलाप आनी रुडोन करात तुमच्यो गिरेस्कायो कुसल्यात आनी तुमची नेसनां सांजचें केल्यान तुमच्या भांगाराक आनी रुप्याक कळंब लागल्या आनी तांची कळंब तुमचेर आडगोवाय दितली आनी उज्या परी तुमचें मांस खातली सोंपूंक पावल्यान तसल्या निमाण्या दिसांक तुमी गिरेस्कायो पुंजायल्यात तुमच्या शेतांची लुवणी केल्या त्या वावरड्यांक तुमी मसुरी दिवंक ना ती आतां तुमचेर आड बोब मारता आनी तांचे हाल हुवेलींचो साद दोलबारांच्या सर्वेस्पराच्या कानार पडला ह्या संवसारांत तुमचें जिवीत सुस्त आनी कामचाराचें जालां पिडा पिडी दिवन तुमी मातल्यान निरोपाद्याचेर फोर्मण मारून तुमी ताका जिवेशी मारलो आनी ताणें तुमचेर आड बोल करूंक ना देवाचें उतर ये सर्वेस्पोराक सोय
Sorves poraxoi, sorves poraxoi, sorves poraxoi soi. Somia tuge utor sot, sota vorviamca, sos kadolikor. Sorves poraxoi, sorves poraxoi, sorves poraxoi soi. Sorves portum ce saveasum, Marco Parmone, Gesù Cristo, c'è Schubertoman. Zuaman ulon ce suc mune, guruji, am ce patlov corina toslea ca munșa, tu ce anavan de un sar cartana ami declo, ani taca ami mona kelo, un ce sun mune, taca mona coruna cal, chitea, mocea anavan vismit corit an rocros mojit vaitului ce o conuțna, tu ram ce ardna, to am ce baga asa. Auntum ca coresc sancta, tu mi crista ci mun, कोणी तुमका एक पात्र बोर उदक पिवंक दीत जाल्यार ताची मजुरी ताका अंथोरची ना पूण बाबार दोतेल्या ह्या ल्हान भुरग्यांतल्या एकल्या कोणूच वायट देख दीत जाल्यार गाडू ओडटा तसलें एक दांट्याचें पेड ताच्या गोळ्याक बांदून ताका दोरयान बुडयल्यार उदीक बरें जातें आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयीक जायत बी तो कातरून उडय दोन हात आसून एमकोणान पालो ना तसल्या उज्यान वेचे परस लुंडो जावन जिवितान भितर सरल्यार तुका उदीक बरें आनी तुजो पांय तुका पातकाचो सोयीक जायत बी तो कातर दोन पांय आसून हेमकोणान तुका उडयल्ले परस तोंडो जावन सासणाच्या जिवितान भितर सरल्यार तुका उदीक बरें आनी तुजो दोळो तुका पातकाचो सोयीक जायत बी तो उमटून भायर उडय दोन दोळे आसून हेमकोणान तुका उडयल्ले परस एक दोळो नासतना देवाच्या राजान भितर सरूंक तुका उदीक बरें थंय हेमकोणान ताचो किडो मरून मरना आनी उसो केन्नाच पालोवना जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ बाबडीनो आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता मोयसेस देवाचें देणें येरांक मेळ्ळें देखून निर्डुकायेन बरो ना पूण देवाक वाकांटा दुसऱ्यांचें बरें जाल्यार जायते फावटी आमी कितें करता आमी निर्डुकायेन बरता मोयसेस आमकां शिकयता निर्डुकाय पयस करूंक जाय दुसऱ्यांचें बरें जालें देवान दुसऱ्यांक बरें देणें दिलें जाल्यार देवाक वाकाणूंक जाय मोयसेसा भाशेन आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता मागीवन जाको म्हणटा गिरेस्तांक तुमी वावरड्यांची मजुरी दिवंक ना तेच परी तुमी सुस्त जिवीत जियेल्या निरोप्राद्याचेर फोर्मोण मारला आनी जिवेशी मारलो त्या मनशाक हें सगळें वायट त्या पासत आमी सगळें वायटापण आमच्या जिवितांतलें पयस करूंक जाय आनी शुभ वर्तमानांचे सू आमकां सांगता पयले सुवातेर दुसऱ्यांक बरें केलें जाल्यार कोणी तुमकां एक पात्र बोर उदक पियोंक दीत जाल्यार ताका मसुरी मेळटली म्हूण जेसू सांगता दुसऱ्यांक बरें केलें जाल्यार देवा कडसून आमकां मसुरी मेळटली
आनी दुसरें आमकां सांगता जेसू आमी कोणाकूच वायट देख दिवंक फावोना आनी सगले जे आमकां पातखान घालतात ते आमी सगले सोयेक पयस करूंक जाय. हें सगलें करूंक आयज आमचे फिरगोजेच्या परबे दिसा देवाचो आदार मागुया आनी सायबिणीचे विनंतीन आमच्या जोण एकल्याचेर देवान बेसांव घालूंक मागुया. आमेन. सत मानता देवाक सरपोत बेदारा बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित आत्म्या वरवीं गोरवीं संभवलो. आंकवार मोरये थंय सोलमलो. पोंसपिला ताका ताणें कोस सोंसले. ताका खुर्साक जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गा चोडलो. सोरपूत विदारा देवा बापाच्या उसव्याक बसला. थंय तोन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंथां पवीत आत्म्यांक कातोलीक पवीत सभेक भक्तांचो एकतात पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासनाचें जिवीत. आमेन. आयज आमच्या फिरकोजेच्या परबे दिसा पवीत सभेच्या गोरसां पासत आनी खेरीत भाशेन आमचे फिरगोजेन रावतल्या पासत आमी मागणें बापा मुखार दवरुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूत कोळ. आमच्या पवीत सभेच्या फुडाऱ्यांनी आमच्या फिरकोजेच्या लोकांक संपूर्ण येना पोवण्यांची येवंक तितले उतेजन दिवंक देवा लागीं मागूया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूत कोळ. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून लोकांक मोगा सेवेन ते समाजीक बरेपण फावो करूंक देवा लागीं मागूया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर. आमी आमचे म्हणयार पण पवीत सभेन आनी समाजान उबेर उर्बेन चलूंक आनी आमी क्रिस्ताची म्हूण सदां दिसून येवंक देवा लागीं मागूया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूत कोर. कोश्टान आनी पिडेक सांपडलेल्यांक तांची आमी सेवा करूंक तांचे वरवीं जायते बरेपण आमकां मेळ्ळ्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागूया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूत कोर. गेल्या वर्सा आमचो फिरगोजेंतलो लोक कोण मेळ्ळा तांकां देवान सासनाचें सूख दिवंक देवा लागीं मागूया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर. बाबा आमच्या मागण्याक तुकान दी. आमचे फिरगोजेन वावर कोत्तेल्यांक तांचेर आशिर्वाद घाल आनी तांचो वावर फळादीक कोर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बिट्टूय तावी आमची दाणा त्याच बराबर आमची चिंतना. मानता तसली कोर बरदाना बद्दल सोमया आमची मोना. सर्वेस परा सृष्टीच्या रोच नारा
उदारपणा नौंड बेटोत प्रीतु मिंदिरा मुझा बावरन केला तो सातोलो जीवित सौंडो ससन ससन दे वाहक सोई सोई ससन ससन दे वाहक सोई सोई सर्वेस्परा सृष्टि चारोत्सनारा उदारपणां दक्षर बेटोइताओ दक्वारे नीला मुंचा वावरान केला तो सातोलो आत्मिक पीवन ससना ससनां देवाक सोई सोई सासना सासना देवक सोई सोई मजे भाव बनी नो मचे अंतुम छे बलिदान सर्वत बेदारा देवा बापाक मानता तो स्ले साव मुण मागात ए तुम छे आतांतले बलिदान अपने मना कनी मोई में अम छे आनी आपके पवित्र शुभेच्छा दवाक सर्वेस्पोर मानुन गेऊ बहु कण वाले बापा जेसुचा खुर्सा मुळी उभी असताना अंकवार मारी एकताचे अवैक तुवे आमची दयाळ अवय करून दिली ए देणे ओळखून आमचे दुखे सावयचो मायमो या आईच्या बलिदानान खेरीतपणी आमी तुका भेटयता तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित बापा सर्वोत वेदारा आनी सासनाच्या देवा सत्काली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओखायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नित्या अंकवारी दुखे स्मायेक आमी नमान करताना एका थाळ्यान आमी तुका वाखणटा तुका वंडिता तुजी किर्ती पोर करता आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित आत्म्याचे कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवई साली आनी सासनीक प्रकाश तिने संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सुर्गींचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखणटा तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पवित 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 दलभारांचो सर्वेस पोर तू स्वर्गानी संसार बदल्यात तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बाबा खरोस तू पवित तू सगळ्या पवितपणाची सोड तुझ्या पवित आत्म्यांक दाणोली लेणी पवित कोण म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन खुश मरोन सोसूंक वेचे आदी
ताणे ऊंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी मोळे ओ तुम्ही सोमेस घेयात आनी खायात मोची कूड तुमचे पासोत सोमोळ पुंची तेस्पोरींचे वंसातूत स्थाने कास येतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी मोडे तुम्ही सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात ई मोच्या रोक्ताची कास नव्या आनी सासनी कोराराचे रोगोत पातकाचे बोक्सोणे मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मुनशा पासोत ए ते वाळो थेले ए मोच्या उगडा साकोरा मावळताचो गुट पडगो टुया सोमिया जेसू आमी ओंडो खातांव आनी एकाल सिंकले पियेतांव तितले पावटी तो वैभवान येसोर आमी तुजे मरण पोरगोट्टांव आमी तुजे मरण पोरगोट्टांव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी ओ जिविताचो उंडो आनी ईश्वरबडेची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रोगो चेपतले आमो समेस्तान पवित्रात्म्या वरमी एकठांय कोत म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा ऑस्वर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय सर्वेस्परा तुज्या चाकरा आमचो फिरगोजेचो लोक जो गेल्या फेस्ताक लावन ह्या फेस्ता पुर्यान मेलो तांची काकूत कोर तांकां ह्या संवसारांतले तुवें आपोवन व्हेले जो सैम पवित्र स्नाना वरवीं जेसू बराबरती मेळीन तशेंच ताचे बराबरती पुनर्जिवन जावं पुनर्जिवनपणाचो वरवासो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवंत दोनदता आनी सत्काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेसू क्रिस्ता तुज्या भुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसू थाय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोडपोदवेदार बापा सोडवंडून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान दळून ताणे शिकयलोले प्रार्थन दीर्घेवून गावूया आमच्या बापा सोर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं
तुझी खुशी स्वर्गार साथा तुझी संसारान साओ आमचो दिसपट्ट गिरासा सामका दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बोक्षिताओ तोशे आमची पापका बोगोस आनी आमका ताळेन पडोंक दिवं नाका पूण वायदांतली आमका निबार सर्वेस पोरा सोड वायदांतली आमका निबार दया करून ह्या जिवितांचो बसकाय दी सुर्गीच्या सुखाक सोड बुंडाराच्या येण्यांक बरवाशानोत रेखतांव तोर दार काकुतीन सोरपातकांतली आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुझी सासनाच्या सासनांक तुझी सासनाच्या सासनांक तुझी सासनाच्या सासनांक सोम्याचे सुख्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्रवेच्या बाबार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जेताय आनी राजवो चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडीन आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासनाचे जिवीत मेळूं सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी शेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या अत्म्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणांक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवन जें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रमेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी अत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मिनाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान राबोंक ये सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान राबोंक ये मोच्या जेवणांक येयात भाऊ भयण खोशी बसात मोच्या कुडी रोगतान खोशी दादो सायात
Gesù ci vittuce, saudi ci vitamce. Gesù ci vittuce, saudi ci vitamce. Jiva rosto sorun, pois pois bontat lortat, Danka sorun karun, bapa sorsi arat. Chesu chivitu che, saudi chivitam che. Chesu chivitu che, saudi chivitam che. सर्पद वेदारा आणि काकुतकारा देवा तू समोर सगळे रोचणीक आणि सगळ्या जाग्यात पावयताय संसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्यां खातीर आमचे मागणे तू दोयेन आयक ही पिडा पोसरल्या ती थांबूंक आम्ही तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी सावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां अत्मी कोठाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तां आमच्या सोमिया वरवीं मार्तिनीचे राणये आणि बोसवणीचे माये आईस आम्ही तुका आमचो नमुनो आस्कारीन आणि शेरातीन कशी विचून काडटा आम्ही आमचे आत्मे सदांकाळ तुज्या निर्मळ काळजांत दवरता आम्ही आमचे सगळे तुजे सेवे चाकरे कसकरार करता प्रितीचे माये मोरयेचो साकोर हे नाव आमकां फावो कर सोशी तूं तुज्या पुता सोरशें तो खुर्सार उमकळटना आसली तशी तूं सदां आमचे सोरशे राव आतां आमी कालसान कोती सावन आमच्या सगळ्या पातकांची दूख धरता आनी बोक्सणे मेळून घे म्हूण तुजे लागीं मागता जेसू मोरये आनी सुसे तुज्या पवित्र सांगतान आमी आसूं आनी संवसकायेन मोरूंक पावूं हे भोव सुदैव आनी दुखेस्ती आंकवारी तूं धीरपणान तुज्या पुताचे कोश्टक पळयत उबी रावली हांगा एकटोवलेल्या आमच्या परबे दिसा तुज्या भुरग्यांक पळय आमचे चुचुरे कर आनी मोय पासान आमचेर तुजी नदर काल तूं सपूत तुका केदींच ना म्हणना देखून आमी तुजे मुखार येता आनी हे उपकार मागता तुजे सोडचे न्हय जाल्यार आनी कोणा सोडचें आमी धांवचें एका कुतीचे माये तूं आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी मागता ते उपकार आमकां मेळून घे क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन प्रार्थुया जेसूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा भाग्यवंत आंकवार मारियेच्या दुखींचो उगडास करून आमकां सासणाचें जिवीत आमी सोडलां त्या बलिदानाच्या जेवणान आमी आतां वांटो घेतला जेजूच्या कोश्टांक जें कितें उणें आसा ताचे मां पवित्र सोबे खातीर आमच्या जिवितांत बरो नाडूंक आमकां कुरपा दी म्हूण आमी मागता
Crista amcia somia vorbi, sorves por tumce sove asum, sor pot vedar Deu, bap put ani povi totmo, tumce rashirvat galu, votsuneat Crista ce shantin tumca datta. Noman tu caduc estimae am ce vor ascare. Balian calis vidar lele, mai curpin vor lele. Tu caman gorum camia eleau, ranie vor podve. Urbenami aes gaiona cortau no mandu che stimae u partau ami am cetare corum tuca man mae sonan suca no man corum morie No man tu che stimae, ya sharan somes suata vele amia isectoliau. Somes tancha navan mae tu cano man cortau. Tu ceduci ceuni al corun amitor o trectau. Tu caducin caris vidar lere amisodans por contau. Ubartau amiam cetare corun tu man mae sonan suca no man corum morie no man duce stimae magal babunino aun tumca khushal bori duce saibnici porob tumca ani tumcha familing auleta devanam cambaro distiu ani amcer Duces maece vinontin, amcer borpur besau, ani curpa, ami tice vormi, tice amangrea vormi, devanam ca favoculum, ie zauna sa moce magne. Cușal vorit porob, happy feast, soglianc.